प्रॉब्लेम ना आणि आमचे जे लोक आहात त्याच्या फाटल्यान फोटो मारल्यावर प्रॉब्लेम ना. सो आज हांवें म्हणला ते भाशेन हांव आल्कोहॉलीक त्याच आमी दोन विभागात भोंवपाक लागले. सो आमी आख्या गोंयांत दाखयलें तांकां आनी सुचोवया. सो आज Thank you so much. I want to let you know and let the whole society know that this is the first ever woman AA who lived a life of sobriety for the last 14 years, who dared to say, I was an alcoholic, now I stopped drinking for the last 14 years. And this is her 14th anniversary of her sobriety. So we are inviting the whole Goan society who have this problem in their families to come out of their houses, their hidden lives and their struggles, and say to the whole society that I'm alcoholic, but I need the help of Alcoholic Anonymous AA hand to help me and also live a sobriety life of sobriety like her. And we have meetings every Saturday for women alone in Kansauli, and that is the only women meeting place existing in Goa. I wish and pray that every AA group will create space for the women to come and have meeting of their own, not undermining the other male members to have along with them, but separately a women meeting need, because their problem and the problems of these male AA members are unique and at the same time different. कुठ्ठाळे गांवांत आतां 30 वर्सां जाली प्रॅक्टीस करता आनी इट इज मोर ऑफ वुमन ओरिएंटेड प्रॅक्टीस. आनी खूबदां अशें नोटीस केलां की बायलांय आल्कोहॉलीक आसतात हे एक्सेप्ट करिना पयलीं म्हणचे जाल्यार सोसायटी. इवन द फॅमिली इज नॉट रेडी टू एक्सेप्ट देम. एक जर दादलो आल्कोहॉलीक आसत न्हू जाल्यार ती बायल ताका घेवन दोतोरा कडेन येता जावं भुरगीं दोतोरा कडेन येता. जेन्ना एक बायल आल्कोहॉलीक आसता तेन्ना घोव तिका दोतोरा कडेन हाडून लजता जावं भुरगीं सुद्दां लजता. सो तेन्ना ह्या बायलेन कितें करचें? शी हॅज टू सफर सायलंटली. So women are the silent sufferers, whether they are alcoholics or whether they are wives of alcoholics. So अशी परिस्थिती सोसायटीन जाल्ली आसा. आनी म्हज्या गांवांतल्या प्रॅक्टिसीनूय हांव खूबदां अशी बायलांक मेळिल्लें आसा जे तांणी अंतरकरणांतल्यान म्हजे कडेन उलोवन म्हाका सांगलां की आमी सोरो पितात अमूक अमूक कारणांक लागून. सो ही अशी एक संस्था आसप ही खूब गरजेची आशिल्ली. आनी आज ही संस्था बायलांक लागून काम करपाक सुरू करपाक आसा. ओन्ली फॉर वुमन ग्रुप जो पळय एम स्टार्ट केला, इट इज व्हेरी कमेंडेबल एंड इट इज द नीड ऑफ द आवर. सो बायलांकूय सपोर्टाची गरज आसा आनी आमचे सारकेल्या दोतोरांनी जावं ह्या असल्या संस्थांनी फुडें सरून तांकां सपोर्ट करप म्हणजे एक खूब व्हडलें काम. म्हाका खूब बरें दिसता की अल्कोहॉलीक एनॉनिमसान बायलांक स्पेशली बायलां खातीर एक ग्रूप ऑर्गनायज केला की तितूंत भितर ज्यो बायलो अल्कोहॉलीक सफरींग म्हणजे सोरो पितात आनी तांकां हेल्प आनी तांकां लजूय दिसता मुखार सरपाक. सो तांकां ह्या ग्रुपा कडल्यान खूब आदार मेळटा आनी ते आपल्यालें लायफ बरें करपाक शकता. सो जाता तितलें बायलांनी मुखार सरचें आनी ह्या ग्रुपाक येवचें सो दॅट की तेंचे सोऱ्याचें जें व्यसन जें आसा तें ना जावन तेंचें लायफ खूब बरें जावंक शकता. सो आय रिक्वेस्ट ऑल द लेडीज ऑर वुमन जी मुखार सरून तेणी ह्या ग्रुपाचो आदार घेवचो आनी आपलें लायफ मुखार बरें करचें.